बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर आमेन. म्हज्या मोगाचेनू म्हयन्याचो पयलो शनवार जावन आसा. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 11 तिसांत 11 वेळा जेरोमिया प्रवादी पुस्तकांत आज आमकां म्हणटा की कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. कित्याक तुका राखच्या खातीर तुका आनी म्हाका राखच्या खातीर आज देव आमच्या सवे आसा. आयचे उतार जावन आसा जेजू आमकां सांबाळटा. कोण आमकां सांबाळटा? आयच्या दिसा ह्या शनवाराच्या दिसा जेजू आमकां सांबाळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू कालच हांवें म्हणलें आशिर्वादाचो म्हयनो हो म्हण काल आमी शुक्रारा मागणें केल्लें. एक भयण एक तिजे गवाय म्हणा लागले की कित्याक म्हळ्यार तिका राती एक सोपान पडलें. म्हळ्यार तिका जाय ती मासली खावची आशा. तिणें बरें कट्टा म्हणा लागले म्हाका ब्रदर हांव मासली ह्या नुस्तें मासली हाडूंक आमकां तितलें जायनातलें. बट राती एक सोपान आमकां आमी मासली हाडूंक वता आनी जायती मासली आमकां मेळ्ळा आनी आमी बारी सुसेगादीन आमी आयचो दीस आमी काडला. आनी ती सकाळीं उठोन पळयता की खंयचें सोपान कितें हें म्हूण. आनी ती मागीर मुंदरसून म्हज्या मोगाचें न्हू ती म्हणा लागली की ब्रदर आमी आज दनपारां दर्या तडीर वता आसतना आमकां कोणें आपोवन फ्री मासली दिली, फ्री नुस्तें दिलें कितलें. आनी ती म्हणलें कांयच पयशे नाका आमकां घे. म्हज्या मोगाचें न्हू एक ल्हानशी हांव तुमकां एक गडीच सांगलें. तिणें सांजेर म्हाका सांगलें हांव तुमकां सांगतें आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हणल्यार ह्या म्हयन्यांत आमी आशिर्वादां बेसांवां मागून घेवंक जाय. एवरी टायम म्हणचे न्ही की पिडा कश्ट प्रॉब्लम टेंशन इराले. जेजू आयला म्हाका आनी तुका हाचे तो सोडोवच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटा हांव जेरोमिया प्रवाद्या पुस्तकांत 30:11 वळी म्हणटा 30:11 वळी म्हणटा की कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. तुका संवसाराच्या न्ही तुका कित्याक हांवें तुजो मोग केला. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू परत आमी शुभ वार्तांत या. शुभ वार्ता आमकां म्हणटा की आयची शुभ वार्ता शनवार 5 तारखेची शुभ वार्ता आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 6 वर्स 1 to 5 लोका प्रमाणे सुवातांत 1:5 वळी म्हणटा. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना जेजू सांगता शीस गादांतल्यान वता आसतना ती कणश्यो तुटोवन खावंक लागली. आनी हे पळयल्ले फारिजेव शास्त्री जेजूक म्हणटा ती तुजे शीस पळय असली कामां करता. तुजे शीस पळय आज कणश्यो तुटोन खातात मात्र न्ही हे शाबतचो दीस जावन नाका जाल्ले ती आड व्हरतात. तेन्ना जेजू पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आपल्या शिसांक राखच्या खातीर आपल्या शिसांक सांबाळच्या खातीर तेन्ना तो सवालाक करेक्ट जापी दिता. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू थंय आमकां म्हणटा की लास्ट देवाच्या घरांत भितर सन फकत याजकाक शिवाय केदाळा दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें तें तुमी वाचला न्ही. देवाच्या घरांत भितर सन फकत याजकांक शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी काडणे केले आनी आपल्या सांगात्यांकी दिले नाय गाय. कित्याक म्हणल्यार आपल्या सांगात्यांकी दिले नाय गाय. पळया आपल्या शिसांक सांबाळच्या खातीर जेजू पळया तांची तोंडां बंद करून सोडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तोच जेजू म्हाका आनी तुका सांबाळटा. कित्याक म्हणल्यार आयचे देवाचे उतार आयचे सगळे देवाचे उतार आमी क्लेम करून येवंक जाय आमच्या कुडीच्या विश्वांनी. कित्याक म्हणल्यार आज देवाचे उतार म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 जफानिया प्रवाद्या पुस्तकांत 3:17 वळी आमकां म्हणटा की सर्वेस्पोर तुजो देव. कोणाचो देव? तुजो म्हजो देव जावन आसा आनी तो आमच्या मोदे आसा. खंय आसा? म्हज्या मोदे तुज्या मोदे तो आमच्या मोदे आसा. आनी परतर म्हणटा की तो जैत दितालो झुजारी जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी हांवें आज कालच्या दिसा शुक्रारा दिसा हांवें इतले टेस्ट पेटिशनां बरयलात की वॉट्सॅपान इतली पेटिशनांतले प्रॉब्लम कोणी आयसीयूंत आसा कोणी पिडेन आसा कोणाच्या घरांत समाधान ना भुरग्यांचे प्रॉब्लम हर एक घडी आमी पेटिशनां कलेक्ट करन आसा. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव कित्याक हें उतर म्हणटा म्हणल्यार आज देवाची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. देवाची पदवी आमी अनुभव करूंक जाय. आज देवाचे उतर म्हणटा की परत म्हणटा सर्वेस्पोर तुजो देव तुज्या मोदे आसा आनी
तो जैत दितलो जुजारी जावन आसा. तो कोण जावन आसा? जैत. तुका पिडेतावन, कश्टातावन, दुखातावन, बेजारातावन, इराळेतावन, असमाधानातावन, गरीबकायेतावन, तुजे कामनातल्या कामाच्या प्रॉब्लेमातावन तुका तो जैत दितलो जुजारी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें हे उतर आज आमी क्लेम करूंक जाय. कित्याक तो जैत दिता. तो आमकां आयचे जैत खंडीत जावन ह्या शनवाराच्या दिसा, म्हयन्याच्या पहिल्या शनवारा तो म्हाका आनी तुका जैत लाभयता. त्या भयणीन काल शुक्रारा म्हणा लागले, सिंपल वर्ड म्हणा लागले की ब्रदर हो म्हयनो खंडीत जावन आशिर्वाद असो. कित्याक म्हणल्यार आमकां निसते ह्या मासली हाडूंक आमचे नातले पयशे, इवन आमकां हाडूंक जाय नातले, कोणें फ्री व्हडली मासली आमकां दिली. त्याच वेळा म्हाका कळ्ळें की ह्या म्हयन्यात देव आमकां आशिर्वादांनी भरतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू परत आमकां म्हणटा की तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो. केदाळा तो जैत दितलो जुजारी म्हणून तूं मानून घेताय, तूं ताका स्विकार करून घेताय, ताच्या सांगात तूं रावताय, तेन्ना तो तुज्या विशीं आनंद बरी जातलो. आनी म्हणटालो की कित्याक हांव तुजो साक्षीदार. हांवें केन्ना ती शीस कणश्यो म्हूण खाता आसतना त्या फारीच्या तोंडा बंद केल्लो देव आज तुज्या विरुद्ध जायतो लोक तुका केण्णेर आसात, जायतो लोक तूं केण्टे आसात, जायतो लोक तूं सकयल घालते आसात, जायतो लोक तुका निंदा करते आसात, जायतो लोक तुजी तामाशा पळोवन आसात. केदाळ हो सकयल पडटा, कशें करता काय, कशें वयर येता काय पळयता हांव. जायतो लोक तूं तामाशा करन आसात. आज देव म्हणटा की हांव तुज्या विशयान झुजता. भिया नाका, भिया नाका. जावं फुरो आज गरीब काय तुज्या विरुद्ध येवन रावला, पयशाचे प्रॉब्लेम तुज्या विरुद्ध येवन रावला, कश्ट येवन रावला, आज दुबळी काय हे काम ना जावं फुरो हे सगळे प्रॉब्लेम आमच्या विरुद्ध येवन रावला. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आज जैत दितलो जुजारी. हांव झुजता, तूं शांत राव, हांव झुजता. भिया नाका. आज शनवाराच्या दिसा तूं क्लेम कर, म्हज्या सांगाता राव, हांव तुज्या विशयान झुजतालो, जुजारी जावन आसा. परत म्हणटा की हांव तुज्या विशीं आनंद बरीत जातलो. प्रायज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव तुज्या विशीं आनंद बरीत जातलो. मुखार म्हणटा की आपल्या मोगान तो तुका नवें करतलो. आपल्या मोगान तो तुका नवें करतलो. तो तुका सांडचो ना, सोडचो ना. कित्याक तो तुका सांबाळतलो देव, तो तुका राखतलो देव. कित्याक आमी आज अस्कत जाल्या म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक म्हणल्यार आमकां सांबाळतलो देवा विशयान दिश्ट घालचे सोड न आमच्या भोंवतणीच्या प्रॉब्लेमा वयर आमचे दिश्ट घालनासो आमी. त्या खातीर ताजी सकत आमी अनुभव करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. परतून म्हणटा वर्स 18, जफान्या चॅप्टर वर्स 3 वर्स 18, हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो. कितें करतलो आज? कित्याक हांव तुका सांबाळतलो देव जावन आसा आनी तुजे निर्भागपण पयस करतलो. म्हळ्यार तुजेर येयल्ली सगळी निर्भागपण, अस्कत काय असमाधानाची प्रॉब्लेम सगळे हांव तुज्या पयस करतलो. परत म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू ताची लज आनी तुका केदींच भोगची ना. जावं फुरो पाटली पातकां उडास येवन, जावं फुरो खंयची लज तुका भोगता, जावं फुरो आज ती सगळी लज हांव तुजे तावन पयस करतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज परतून डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22 म्हणटा की तांकां भिया नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतालो. तुमचो देवच, म्हजो आनी तुजो देव आज सगळ्या कश्टाचेर, इराऱ्याचेर, बेजाराचेर झुजतालो. परतून ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9, हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव. आज शनवारच्या दिसा तूं दृढ आनी थीर राव. कित्याक तुजो देव, तुजो सोमी, तूं खंय वेते आज तो तुज्या सांगात येता. तूं कामाक वेते, ट्रेनीर वेते, खंय वच, कोरोनाचे भें आसा, ह्या प्रॉब्लेम आसा, भिया नाका. तुजो देव तुज्या सांगात येता आनी तुज्या सांगात तो रावता. त्या खातीर तूं दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव. परतून म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 23 वर्स 1, सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आज सांग, सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. कित्याक तो म्हज्या पक्षान आसा, तो म्हज्या सांगाता आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज त्या सोम्या लागीं आमचे सगळे जिवीत शनवारचे दिसा आज आमचे जिवीत ताच्या मुखार उबारया आनी ह्या गायनान भाग घेवन आमी त्या सोमीची दैवीक सकत आमी अनुभव कर म्हणया. देवा मोगाळा तारुका मोगाळ देव तुझ्या मुखार उबो आसा. सृष्टी आनी मनशार रचणारा
तुजे सरशी येव काशेता तुका सांभाळतलो देव तुझ्या लागीं ये आसा. देवा मोगाळा तारुका तुका सांभाळतलो देव तुका उखलता आयच्या दिसा. सृष्टी आनी मनशार असणारा तुका सांभाळतलो देव तुका वेंगेन घेवन तुजे आसा. सरशी येव काशेता तो तुजो मोग करता. संसार तुवें सगळे रचलो तो सुंदर पयस तो करता. केलो रावळे तुवें सारखे खावजेची ना. नेटोन मनशाक राय केलो आज तुका तो वाट दाखयता. भिया होगळीक नाका. तुका सदां फावो ये रचणारा सम्या. ये देवा मगाळा बापा जेजूच्या नामान आज हांव मागता ह्या सणवाराचो दीस आशिर्वादांनी बरोवन दी. तुवें हांव तुका सांभाळटा म्हणलें तुज्या शिसांक तुवें सांबाळलें लजे पडोवन दिवं न्हय. तोच देव आज सणवारा आमकां लजे पडोवंक दिनाय, आमकां सकयल पडोवंक दिनाय, आमकां राखताय, सांबाळताय, पिडेतावन, कश्टातावन, दुखातावन, गिरारायतावन, संसाराच्या सगळे केडण्याचे उतरातावन, ह्या सगळ्या वायटातावन आमकां तूं राखतलो, सांबाळटलो देव जावन आसाय. येसू मिया जेजू आज आमचे जिवीत, आमचे काळीज, आमचे मोर, आमचे जिवीत संपूर्ण आमी तुज्या हातांत समर्पित कर मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. समेची दैवीक सकत बेसांव कृपा आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सहसंदाचेर देवन येऊन दी म्हणून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो सणवाराचो दीस आशिर्वाद असो. सकाळी तावन सांज पर्यंत आज आशिर्वादा अनुभव करा. प्रेज द लॉर्ड. आणि हे देवाचे उतार साम 23:1 सर्वेस्पर म्हजो गोवडी कांयच म्हाका उणें ना. म्हणटे रावा म्हणटे रावा म्हणटे रावा. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतरां सकत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्यो व्हिडिओ सगळ्यांक धाडा, लायक करा, सबस्क्रायब करा. प्रेज द लॉर्ड. आणि आमच्या खातीर मागा.